ब्रह्मांडाचारिदयी उमटे प्रणवाचा हुंकार। ब्रह्मांडाचारिदयी उमटे प्रणवाचा हुंकार। श्री गणरायाक नमन करून, श्री सत्पुरुष बांदेश्वराक नमन करून, माझे नाव रणजित उसगांवकर। हांव वस्तोडा सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळाचो आमचो अध्यक्ष, तशेंच म्हाजी कमिटी आसा हांगासर। म्हाका खूब खुशी भोगता, कित्याक आमी हो पयलेचदां सार्वजनीक गणपती आमच्या भोस्तोड्या गांवांत आमच्या गांवचे लोकांनी स्थापन करपाचें ठरयलें। तेका लागून आमी देवाचो प्रसाद बीन घेवन, देवान आमकां उत्तम असो प्रसाद दिवन आमी आयज ही सुंदरशी मुर्ती आनी तुमकां दिसता ही आमी आगमन केल्लो आसा। ह्या गणेश चतुर्थीक हांव सगल्यांक गणेश चतुर्थीची हुनहुनीत परबी दिता। सगुणतयाचे रूप तूच रे, सगुणतयाचे रूप तूच रे, त्रिगुणातीत ओंकार, त्रिगुणातीत ओंकार। ह्या आमी पयलेच फावट आमचो सार्वजनीक गणपती बोस्तोडचो राजा हो आमी स्थापन केला। तेका लागून आमी तुमकां सगल्यांक आव्हान करता आनी स्वागत करता, तुमी आमच्या बोस्तोडच्या राजाक येवन 11 दिसाचे गणपतीचें दर्शन घेवचें आनी आमच्या हे आज कार्यक्रम आसतले, फुडले 5-6 दीस कार्यक्रम आसतले आनी 10व्या दिसा म्हणजे ते 5 सप्टेंबराक आमचे सत्यनारायण पुजा आसतली। त्याच बरोबर महाप्रसाद आसतलो तेंच्यांनी। तेका लागून तुमी सगळ्या भाविकांनी येवन हांगासर आपले दर्शन घेवन महाप्रसादाचो लाभ घेवचो। तशेंच आमी 11व्या दिसा 6 सप्टेंबराक सगळे आमचे बोस्तोडचे गांव तशेंच सगळे हेर वाठारांतल्या लोकांक मागणी करता की तुमी विसर्जनाक मिरवणूक आमच्या सहभागी जावचे। आमच्या बोस्तोडच्या राजाक पावोवपाक नेटान व्हडा उमेदीन तुमी येवचे आनी आमच्या बोस्तोडच्या राजाचे मिरवणुकीक येवचे आनी दर्शन घेवचे आनी तेजो आशिर्वादूय घेवचो। जय जयकार गणेशा तुझाच जय जयकार, करितो जय जयकार गणेशा तुझाच जय जयकार। सांगूंक गेल्यार एक मनान येयले की आमचो सत्पुरुष बांदेश्वर आहा ते आमचे महादेवाचे रूप, कित्याक तेजो पुत्र आमचो गणपती ह्या गांवांत येवचो न्हू, कित्याक आमचो महादेव स्थापन जाल्लो सत्पुरुष बांदेश्वर। सो एक विचार येयलो मनान सगळ्या गांवकारांच्या आनी एक मिटींग घेवन हांवें प्रश्न घातलो तेंच्या लोकां फुड्यान। तेन्ना तेंच्यांनी कोणेनूच हे करिनासतना सगळ्यांनी म्हाज्या मताक हे दिले, तुजेर दिलो आनी सहभाग केलो, सपोर्ट केलो आनी सांगले की तुमी प्रसाद घ्या म्हणून। प्रसाद घेवच्या वक्तान आमी प्रसाद घेवपाक आमचे वांगडा आमी 5 जाण गेल्ले। हांव, आमचो संदीप साईनाथ पोवजी, रामचंद्र साळुंके, दिगा पिळगांवकर आनी आमचो रामा भिवशेट। आमी हे सिनियर आमचे माजरांक घेवन बीन आमी प्रसाद घेतलो आनी कसलोच अडी अडचण येनासतना आमकां
प्रसाद जालो आनी तुमी पुजतो म्हणून गणपती म्हणून एका मतान आमकां प्रसाद जालो. जन्मविसी तू प्रतिपाळीशी तू संहारक तुची भक्तांसाठी सत्वर देवा धावून यायसी. जन्मविसी तू प्रतिपाळीशी तू संहारक तुची भक्तांसाठी सत्वर देवा धावून यायसी. देवा कडेन मागता सगळी लोकांची इच्छा आसा ती मनोकामना आसा ती पूर्ण करची म्हणून आनी तूं एक नवसाचो गणपती असो म्हणून आमच्या गोंयभर तुजी ख्याती करून घे. कित्याक खूब जाणांच्या मनोकामना आसा ती पूर्ण करून घेवची. कित्याक गणपतीचे हितून आमचे हितून म्हत्व आसा. हिंदू धर्माच्या हितून एक गणपतीचे कार्य शिवाय गणपती बुडास केल्या शिवाय कसलीच कार्य जायना. तेका लागून हांव सगळ्यां कडेन आवाहन करता की तुमी आमचे गणपतीचे दर्शन घेवन तुम्ही आशीर्वाद घेवचो तेजो. काळाचे ते करुणी वाहन काळाचे ते करुणी वाहन केला मुशकोद्धार. आयज हांगा गणपतीची स्थापना कशी जाली हेचे मातशें सारांश तुमकां सांगता. खूब वर्सां जाली एक दत्ताराम पांडुरंग झाटये नावाचो व्यक्ती आसलो. आयज तो ह्या जगात ना. तेची एक प्रबळ इच्छा आसली की सार्वजनीक गणपती हांगा पुजेक लावचो आनी तेच्या इच्छेनुसार अशेंच आमी 10-15 जाण भुरगे हांगा मंडपान बसलेले आनी तो करता करता एक विशय येयलो सार्वजनीक गणपती पुजपाचो. हो विचार येयलो रणजीत रामा उसगांवकर यांच्या मतीन आनी रामचंद्र साळुंके यांच्या मतीन. तितल्यान सगळ्यांक तेका होकार दिलो. तर हांवें म्हटलें की पयले सुवातेर प्रसाद घेवंक जाय. प्रसाद आमकां बरे भाशेन जालो. देवाचो कौल बरो जालो आनी गणपती स्थापना करपाची सुरवात जाली. मागीर आमी एक सभा घेतली. ते सभेन 4-5 कमिटी काडल्यो आनी त्या कमिटीन प्रत्येक कमिटीक एक एक काम वांटून दिले. प्रत्येक मनोरंजनाचें काम एके कमिटीक दिले. देवाची मांडावळ करपाचें काम एकाक दिले आनी सगळे मॅनेजमेंट लास्टाक सगळे रणजीत उसगांवकाराच्या हातीन दिले. आनी तूं बाबा म्हटलें आतां फुडें सरोन कर. तेणी आपणाच्या भुरग्यांक फुडें घेवन गांवांच्या भुरग्यांच्या सहकार्यान सगळी वेवस्था केली. गणपतीची श्रीची मुर्ती सांगली आनी सगळें सामान हाडपाक लायलें आनी त्या प्रमाणे वेवस्थीत ही गणपतीची मुर्ती श्री भिवा बागकर हेणी केल्या आनी ती वेवस्थीत आमकां आवडली. आनी अशेंच गणपतीची वर्सान वर्सां स्थापना जावपाची आनी ज्या भाविकांच्यो भक्त मंडळाच्यो ज्यो इच्छा आसात तेंची पुर्तता जावनी आनी वर्साच्या वर्सा व्हडा दबाज्यान हो कार्यक्रम पार पाडचो अशें हांव देवा कडेन एक विनंती करता. केला मुशकोद्धार. करीतो जय जयकार गणेशा तुझाच जय जयकार. करीतो जय जयकार गणेशा तुझाच जय जयकार. नमस्ते सर्वं जगन्नाथं त्वं भोगिनापनोनिर्महारञ्जनाय त्वं गुणत्रयादिनः त्वं देवत्रयादिनः त्वं नरत्रयादिनः त्वं मूलाधारः त्वं जगद्रत्नः त्वं यमो दैत्यः त्वं पापं त्वं